आयज दोनूय पिटिशनां जी पणजेच्या सिटिजनांनी फायल केल्ली ती हियरिंगाक आयली. सो पिटिशनराच्या आदोगादांनी एक 2-3 इश्यूचेर सबमिशनां केली की एक फर्स्ट म्हणजे पोल्युशन मेजर्स, सेकंडली रिगार्डींग रोड सेफ्टी आनी ट्रॅफिक मॅनेजमेंट. हे तिनूय इश्यूचेर सबमिशनां केली, थोडी सजेशनां केली आनी रेकमेंड केलें की थोड्या जाग्यांचेर जे मॉनिटरींग चालू आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें ते करचें म्हणून. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डानूय एक रिपोर्ट फायल केला जंय तेंच्यांनी जे लास्ट 4-5 दीस जे मॉनिटरींग केलें ते मॉनिटरिंगाचे रिपोर्ट सबमीट केला आनी बेसिकली 1-2 दिसांनी तेंच्यांनी सांगलां की लिमिट्साकून एक्सेस जाल्लें म्हणून, बट इट इज इन मॉडरेट दीस. सो ते मॉनिटरींग तेंचें चालू आसा. आमी पिटिशनरांनी एक 6 जागा सांगला खंय जंय पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड शूड मॉनिटर करचें म्हणून की पोल्युशन जाता काय ना म्हणून. लर्नड एडवोकेट जनरलान सबमिशन केला की बाय नेक्स्ट वीक ते कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट फायल करतले इन रिस्पेक्ट ऑफ द मेजर्स जे तेंच्यांनी लास्ट ओकेजनार सांगिल्लें की घेतले म्हणून. आनी ते लास्ट ऑर्डरीन ऑनरेबल हायकोर्टाच्या ऑर्डरीन रेकॉर्ड केल्ले आसा. तेजेर कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट ते नेक्स्ट वीक मेरेन फायल करतले. ते मॅटर आतां 16 एप्रिलाक दवरता. एक्चुली तुमीच सगळे न्यूज पेपरांनी आनी TV चॅनलांनी वायट रिपोर्ट केला की एटलिस्ट 3 लोक आसा जे हू हॅव डायड बिकॉज ऑफ दी वर्क वीच हॅज बीन कॅरीड इन स्मार्ट सिटी. एक खबर आहा तुमकां, एकटो 21 वर्साचो भुरगो पिपल्सा फुड्यान रातचो एक्सिडंट जावन मेलो. मागीर एकटो कॉन्ट्रॅक्टराचो लेबरर काम चालू आसतना एक्सपायर जालो. सो अशे 3 रिपोर्ट टू अवर नॉलेज एंड टू अवर रिसर्च वी केम अक्रॉस 3 incident which has resulted in death of the people on account of smart city work. That's what reported and that is what we tried to point out. Learned Advocate General and clarify kele ki what could be relatable is only 2 and not 3. So